नमस्कार, हांव अश्विन चोडणकर. हो व्हिडिओ काडपाचें कारण इतलेंच की आयज एक हांवें न्यूज पळयलो आनी तो न्यूजान एक इंटरव्यू आशिल्लो. तो कोणाचो? जो मनशान आमचे गोंयचें नांव नॅशनल न्ही इंटरनॅशनल लेवलाचेर जे पावयल्लें आसा, जे फर्स्ट टायम म्हाका दिसता ऑलिंपिकाक सुद्दां सिलेक्ट जाल्ले, ते बाय आमचे तनिषा क्रास्टो. हेजे एक इंटरव्यू आमी पळयता द गोवन म्हणून हे पेपराचेर, आनी तेजेर ते सांगता की गोंयचे सरकारान जो तेका मदत दिवपाक जाय ती कांयच मदत दिल्ली ना अशें म्हणून. आमी एक सायडीन पळयतात आनी आमी एक सायडीन आयकतात की नेवे नेवे जे भुरगे आसा ते खेळान आमचे गोंयचें नांव रोशन करचें आनी खंय तरी पुराय वर्ल्डान पावयचें हें आमचें एक स्वप्न आसता आनी आमकां एक अभिमानाची गजाल आसता. आयज जेन्ना ते ऑलिंपिकाक पावले, आमचे कितलेशेच लोक उमेदीर जाले. तशेंच जेन्ना इंडियन टिमीच्या वांगडा तेणी एक मेडल सुद्दां घेतले, जे म्हाका दिसता वर्ल्ड चॅम्पियनशिपाचे काय कितें तरी आशिल्ले ते. तेन्ना आमकां आमचो जो उमेद आशिल्ली ती जमीन आसमानचेर पावली. आमकां अभिमान जाल्लो की हे जे बाय आसा ते आमचे गोंयचे. आयज जेन्ना आमी सदींच आयकतात की सरकार आमकां म्हणटा की जो सपोर्ट जो आमचे जे खेळगडे आसा पळय तिंका जो आपण दिवपाक शकता तो आपण दितलो म्हणून आनी बरे तरेन दिता म्हणून. जाल्यार आयज खूब वायट गजाल आमी आयकतात की जे तेका प्रॉमिस केल्ले फायनान्शियल असिस्टंट किंवा फायनान्सचे कितें तरी प्रायज तेका हे केल्लो, जो डिक्लेअर केल्लो, तो सुद्दां अमाउंट तेका दिलो ना म्हणून. खूब वायट गजाल. आनी हेज्यान वायट गजाल की ते मनशा कडल्यान आमी आयकतात जेणे आमचे स्टेटाचे जे नांव आसा ते पुराय इंटरनॅशनल लेवलाचेर रोशन केल्ले आसा. जेन्ना आमी आयकता तेन्नाच आमकां अभिमान दिसता हे भुरग्याचो की गोंया सारकिल्ले हांगासरल्यान ते इतले नॅशनल लेवल इंटरनॅशनल लेवलाचेर सुद्दां पावला म्हणून. नाल्यार आयज तेका कित्याक सपोर्ट मेळना? हो विशय बरो सिरियस विशय. कारण आमी नेक्स्ट लेवलाचे जे भुरगे आसतले, जे आमी फुडले जनरेशन म्हणटा, जे खेळ हो आपलो एकमात्र माध्यम समजतले. आयज बॅडमिंटन सारकिल्लो खेळ जो आसा किंवा जायते आनी खेळ आसा ते कॉस्टलियस खेळ आमी मानू शकता आयचे हितून. आनी जे बारीक जे लोक असतात ते खूब बरे बरे खेळटात, पूण ते लेवलाचेर पावपाक शकना कारण ते फायनान्शियली ते तितले स्टेबल आसना म्हणून. आयज हो जो हे पळयलो आमी, जो न्यूज पळयलो, खरेंच वायट गजाल. मानता की हो जो व्हिडिओ आसा तो आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टरा मेरेन पावतलो आनी जो फायनान्शियल असिस्टंट तेका जो हे केल्लो आसा, कितें सांगता तेका गॅरंटी केल्ली आसा, तो मातसो प्लीज तुमी बेगीनचो बेगीन तेका दिवचो. कारण आयज तेका जायते आनी इंटरनॅशनल टुर्नामेंट आसतले जेतून ते आमचे गोंयचे नांव जेन्ना जिखले उपरांत आमकां खूब उमेद जाता की आमचे गोंयचे भुरगे आनी हे आनी ते आमी म्हणटात. पूण तेजे फाटल्यान तेका कितलो सपोर्ट जाय पडटा तो म्हाका दिसता आमच्या सरकारान एटलिस्ट इंटरनॅशनल प्लेयर आसलेले कारणान तेका तरी दिवचो म्हणून. आनी हो एक एक्झाम्पल सेट करतलो फुडले जनरेशनाचे जे भुरगे जे खेळान आमचे गोंयचे नांव नॅशनल किंवा इंटरनॅशनल लेवलाचेर रोशन करतले त्यांचे खातीर. सिरियस लेवलाचेर हो इश्यू जो आसा तो आमी घेत रावतलो, फॉलोअप करीत रावतले. आनी जे मेरेन आमचे बाय तनिषा क्रास्टोक हो जो तेका गॅरंटी केल्लो आसा, जो अमाउंट जो फायनान्शियल असिस्टंट जो जेन्ना मेरेन गोवा गव्हर्मेंट दिना, ते मेरेन आमी आवाज उठयत रावतले. हो आवाज सध्या तरी आमी व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान आमी सरकार मेरेन पावपाक सोदता. जो फुडलो पावल आसतलो तो पर्सनली आमी स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा कडेन किंवा जे असोसिएशन आसा, आयज गोंयान आमचे इवन गोवा बॅडमिंटन असोसिएशन आसा, तेंच्यांनी म्हाका दिसता फुडाकार घेवपाक जाय. कारण हे जे भुरगे आसा ते तुमचे स्पोर्ट्स जो तुमचो स्पेशलायज स्पोर्ट्स आसा पळय तातूंतल्यान म्हाका दिसता गोंयाक खेळ्ळाय बीन ते.
गोंयाक खेळोन तेणी नॅशनल इंटरनॅशनलाचेर तेणी नामना जोडलेली आसा. सो हेतून कशें आसा, हेतून म्हाका पयले सुवातेचेर हांव गोवा बॅडमिंटन असोसिएशन आसा तेंच्यांनी पयलो स्टेप घेवचो पडटलो. तेका बेगीनचे बेगीन ताजो जो फायनान्शियल एसिस्टंट तेका जे गॅरंटी केला आसा तेका बेगीन दिवचो म्हणून, आनी तेका जे तरेन जो सपोर्ट लागता, जे आतां इंटरनॅशनल लेवलाक गेल्ले कारणान तेका आमचो गोवा गव्हर्मेंटान तेका कितें सपोर्ट दिवपाचो पडटा तो तेंच्यांनी प्लीज दिवचो. ना जाल्यार म्हाका दिसता आमकां हो इश्यू घेवचो पडटलो. कारण आमचो जो भुरगो जो इंटरनॅशनल लेवलाचेर जे नांव केल्लें आसा तेजें नांव आमी तेका आमी अशे तरेन एकटे सोडूंक शकना. आनी तेजे खातीर आमी सदींच अवश्य जे जाग्यार आमकां उलयचें पडटलें उलयतले, ते जाग्यार आमकां रिक्वेस्ट करची पडटली, रिक्वेस्ट करतात. आनी हो जो अमाउंट जो आसा आनी जो रिस्पेक्ट जो ते आमचे खेळगड्याक आसा तो आमी दिले बेगार आमी ओगी रावचे ना. देव बरें करूं.